गोवा सरकारचे जलस्रोत मंत्री सुभाषबाब शिरोडकर हांच्यांनी एक विधान केल्लेलें आसा की कणकुंबी हांगासर कळसा जो प्रकल्प आसा तेतूंतल्यान पाणी जे सध्या वयता मलप्रभेच्या खोऱ्यान, तर ती वस्तुस्थिती न पळयता तेंच्यांनी तें विधान केल्लेलें आसा की कर्नाटकान अजून मेरेन म्हादयचें उदक जें आसा तें व्हरपाक तांकां यश येयल्लें ना, पान हल्ललें ना अशें तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा. हातूंतल्यान स्पश्ट जाता की जवळ जवळ 4.5 वर्सां राज्याचो जलस्रोत मंत्री आसपी एक वरिश्ठ मंत्री आपले अज्ञान हांगासर आमकां दाखयता काय कितें. कारण गोंय सरकारान 2018 जी याचिका दाखल केल्ली आसा ती अवमान याचिका आसा. हाच्या पयलीं 2006 जी म्हादय बचाव अभियानाची याचिका आसली तर त्या संदर्भात स्पष्ट आदेश दिल्लो सर्वोच्च न्यायालया समोर आमच्या कर्नाटकाचे तेन्नाचे जे वरिश्ठ वकील आसले बली नरिमन की आमी पाणी वळोवचें ना आनी पाणी वापर करचें ना. पूण ह्यो जे आश्वासन दिल्लें तें आश्वासन न पाळटा कर्नाटकान कळसा जे आसा नाला तेचें उदक जें आसा तें मलप्रभेच्या पात्रान हेल्लेलें आसा. आनी ह्या संदर्भात गोंय सरकारान आपली याचिका जी आसा ही पयली म्हादय जल विवाद लवाद आसा तेंच्या समोर मांडलेली आसा. आनी म्हादय जल विवाद लवादा समोर ही याचिका आसतना सर्वोच्च न्यायालया समोर जेन्ना ही याचिका येयली गोंय सरकारान घातली त्या वेळार सर्वोच्च न्यायालयान दोन्ही याचिका ज्यो आसा त्यो क्लब केल्यो आनी 2018 ही अवमान याचिका दाखल करून घेतलेली आसा आनी तेचेर अजून मेरेन सुनावणी जावंक ना. खरें म्हणजे गोंय सरकारानूच दावो केल्लो आसा की कणकुंबी हांगासर कळसा नाला जो आसा तो पुराय तरेन नश्ट केल्लो आसा आनी त्या नाल्या भितर तेंच्यांनी बांदकाम करून भुयारी कालवे अंतर्गत तेंच्यांनी खणून बांदकाम केल्लेलें आसा. आनी सद्या आमी जर मलप्रभेचे पात्र आसा त्या पात्रा कडेन नजर मारली जाल्यार 3 जे व्हँट आसा 3 तोणां जी आसा तेतूंतल्यान उदक जें आसा तें मलप्रभेच्या पात्रान वयता. तेतूंतले एक कडलें जें उदक आसा हें स्पश्टपणे कळटा की तें उदक जें आसा तें कळसाचें उदक आसा. म्हणजेच म्हादयच्या खोऱ्यांतलें उदक जें आसा हें मलप्रभेच्या पात्रान गेल्लेलें आसा. गोंय सरकारान हें मान्य केल्लेलें आसा आनी जें विधान केल्लेलें आसा त्या विधानान पुराय तरेन अज्ञान जें आसा हें अज्ञान परगटायल्लें आसा आमच्या जलस्रोत मंत्र्यान की उदक जें आसा तें व्हरपाक तांकां यश येयल्लें ना. खरें म्हळ्यार आमच्या राज्याचो जेन्ना मंत्री अशा प्रकारचें विधान करता तेन्ना हातूंतल्यान एक गोंधळूच व्यक्त जाता. एकंदर कर्नाटकान कळसाचें काम जें आसा हें पुराय करून आतां तें भांडुराचें काम काज जें आसा तें सुरू करपाच्या नदरेंतल्यान यत्न करीत आसा. तेच्या खातीर तेंच्यांनी प्राथमीक सर्वेक्षण आसा तें केल्लेलें आसा. पायपां तयार करपा खातीर युनीट जें आसा तें निरशें हांगासर घातलेलें आसा आनी जमीन संपादन करपाची प्रक्रिया जी आसा ती सुरू केल्लेली आसा. Like, subscribe and get notified.